विधानसभा वेंचणूक रणनीती तसेच उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेऊन बीजेपीची हाय लेवल बसका, आमदार मंत्र्यांची हजेरी, दिसभर खलबता। मुख्य वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार 2 आणि 3 सप्टेंबराक गोंय दौऱ्यार विधानसभा वेंचणुकीच्या तयारेचो घेतलो नियाळ। म्हादयची बाबतीत सरकारना सिरियस हाऊस कमिटी वरवी लोकांच्या दोळ्यांक लायले उदक, म्हादय बचाव अभियानाचो आरोप, म्हादय सेलाविशी श्वेत पत्रिका काडपाची मागणी। 3 दिसांच्या अधिवेशनात वेळ वाढवून दिवचो म्हणून विरोधकांची मागणी, प्रश्न मांडपाक मेळचे ना म्हणून विरोधक पिकार। फुडल्या 3 इफ्फी खातीर एका बरोबर 3 टेंडरा अशें कशें करूं येता विजयाचो प्रश्न पळयता म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची सावध प्रतिक्रिया। ऑलिंपिक आयोजनाचे दिश्टीन लागात तयारे गोंय धरून सगळ्या राज्यांक केंद्राची सुचोवणी, 2036च्या ऑलिंपिकाचे फाटभुंयेर जम्मूत जाली चिंतन बसका। आसाम मेघालय शिमेर तणाव, शिलाँगात केएसयूच्या रॅली वेळार आसामाच्या लोकां वांगडा जाल्ल्या मारामारीक लागून वाद। जयपुरात सीजेपीच्या म्हणयाऱ्याक मारपेट, शिक्षण मंत्र्यान 48 वरांत दिवचो राजीनामो, सीजेपीचो अल्टिमेटम। गुजरातात विखारी सोरो किल्ल्यान एकलो ब्रेन डेड, 2 दिसात 8 जणांक मरण, 5 जणांची भलायकी गंभीर, 25 लोकांचेर उपचार सुरू। एमपी-यूपीच्यो 7 न्हंयो धोक्याच्या पातळीचेर, हिमाचलाक शुक्रार सावन मरप्यांचो आंकडो पावलो 205चेर।